सुनील बाबा, काल एक असला विषय घडलो की सडनली एक 11-12 जणांचे एक न्यूज वेरिंग इन, एक मंत्री प्लस तुमच्या तिथून नाव येले, किती राज्यकारणी तळे काली आणि एक घडली की तुम्ही तुमची मीटिंग झाली किती झाले म्हणून किती एक्झॅक्टली? एक म्हणजे ज्यो गोष्टी काल वर्तमान आजच्या वर्तमानपत्रात आणि काल मीडियाच्या राहिल्या त्यो सगळ्यो गोष्टी बोगस, हे गोष्टी अश्यो खंयच करूं ना. पहिले म्हणजे म्हजे आणि विश्वजिताची मिटींग काल जावंकूच ना आणि विश्वजीत म्हजे बऱ्या येवंकूच ना, हो पहिलो प्रश्न. सो पयली म्हणजे विश्वजीत आपल्या आयआयटी आणि हे चॅक करपाक इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसांत आयिल्लो अशें म्हाका जेन्ना आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगलें, तेन्ना मागीर चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की कोवीड सेंटराचे प्रगती खंय पावल्या, कशें चालू आहा हें पळोवपाक पावलें. सो नथींग टू डू वीथ मी, आय वॉज एट होम. पूण तो म्हजे बऱ्या येवना, हांवें ताका फोन करुना आनी ताका आपोवपाचो प्रयत्न करतलो, हो पयलो प्रश्न. दुसरी गोश्टी ती जी मिटींग किंवां जें कितें केलां म्हाका कळना आनी हें कोण करतलें, कारण पयलीं म्हणजे तें 27 आसा. 27 आसा आसतना म्हजें नांव तांणी दुसऱ्या नंबरार घालप हेंच पयली रॉंग. 27 मदींच एमजी खंय येयली, बरें एमजी तांणी काडून उडयल्या. सो एमजीक जेन्ना काडून उडयल्या देर इज नो क्वेश्चन ऑफ गोईंग एमजीपी देर डायरेक्टली. आनी कितें तरी सुतवास तांचे भितर जावपाक जाय, तो जाल्या नंतर फुडल्यो गोश्टी आसा. तो सुतोवाचीच जर एकामेका कडेन जावंक ना जाल्यार प्रश्न जाय. दुसरी 27 आसा आसतना कोण डायरेक्टली चीफ मिनिस्टर चेंज करपाचो सुद्दां आसलो जाल्यार ते सगळ्यो गोश्टी सेंट्रला तेंचे जे लिडर आसा अमित शाह जी आनी बाकीचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे आनी तेंची हांगची संघटना आसा, परत हांगचे जे तेंचे लोक येता कोण फाटले फावटी ते बी एल संतोष कुलकर्णी आशिल्ले आतां कोण आसा हांव नकळो, ते सगळे आयले नंतर ताचो विचार विनिमय करून ते नेतृत्व बदल करतले किंवां ना हे ताणें ठरोवपाचे. आनी 27 आसतना तांकां दुसऱ्या पक्षांची गरज कितें, हो म्हजो पयलो प्रश्न. म्हाका तरी दिसता ह्यो फेक न्यूज कोणी तरी केल्या, ती फेक न्यूज जावं. पूण तुम्ही ह्या दिसांनी बा मेळलेले, हांव म्हजें काम आसा तें मंत्र्या कडेन मेळटा. एक म्हणजे हांव सदांच मेळटा तो नॅरीक जी वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टराच्यो एपॉयंटमेंट घेतल्या नंतर तो जेन्ना एपॉयंटमेंट दिता तेन्ना ताका मेळपाचो करता. पयलीं हांवें चीफ मिनिस्टराचो एपॉयंटमेंट घेवन ताका मेळ्ळा, कारण कॉन्स्टिट्युएंसीची कामां म्हणून कितें तरी आसता, खंय तरी लोकांक त्रास जाता किंवां दुसरो मंत्री कित्याक कितें करता हें ताच्या कानार घालपाक जाय, अशा गोष्टी लागून मुख्यमंत्री आमकां जाय. नाजाल्यार मुख्यमंत्र्याची आमकां म्हजे तरी चड कामां नासता, जीं कामां ताणें ताका धाडटा तीं कामां तो सद्या पयशे ना म्हणून सगळे शाळेनी परत धाडटा. कारण म्हणजे 2016-2017 फायल ज्यो टेंडरींग प्रोसेस जावन सगळे कंप्लीट जाल्ले ते सुद्दां ताणें फायल परत धाडले. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ गोईंग टू चीफ मिनिस्टर एंड जस्ट ताका हांव जी म्हजी कितें बारीक सारीक कामां आसा ती ताका फोन करून सांगता. तशेंच विश्वजिताक जी बारीक सारीक कामां आसता ती सांगता. फाटली पयरूच एक सोमारा गाय केन्ना तरी हांव थंय गेलो पणजे, तेन्ना ताका फोन केलो म्हटलें हांव येता, म्हाका थोडे जे आयुश्य मंत्रालयान जी कितें वखदां इम्युनिटी वाडोवपा खातीर कोविडाचे हातून बॉडी इम्युनिटी वाडोवपा खातीर दिल्ली आसा तेच्या बद्दल म्हाका डिस्कस करपाक जाय. आनी त्या हेणें हांव थंय गेल्लो सादारण सांजचो 4 सुमार आनी तितलीच मिटींग आमची जाली. तसोच निलेश काब्रालूय, निलेश काब्राला कडेनूय हांव म्हगेलो बरें रिलेशन आसा, ताजेय कडेन हांव केन्ना केन्ना आयतलो किंवां तोय हांगा आपयलो जाल्यार येता. हे सगळ्यो गोश्टी घराब्याच्यो आसा, आमचे जे नातें आसा विश्वजिता कडेन किंवां निलेश काब्राला कडेन म्हजे किंवां नेहरी कडेन, हे वेगळे तरेचे नातें आसा. तातूंत पॉलिटिकल अशें कांय ना आनी पॉलिटिक्स करपा खातीर तो प्रश्न. दुसरी गोश्ट, ह्यो सगळ्यो गोश्टी करचे पयलीं एक विचार आमी करपाक जाय. हांवें ऑस्टेरिटी मेजर्स मुख्यमंत्र्या कडेन मागले आनी तातूंत हांवें सांगलां कॉर्पोरेशनां काडची, तुमचे पगार कमी करचो, त्या नंतर ज्यो गोश्टी पळय मंत्रालयांत जाता त्यो मंत्री कमी करचे. तांकां कामूच ना, कारण आज कामूच ना म्हणून तांकां कोवीड-19 अंडर प्रत्येक मंत्र्याक चार्ज दिला. तांकां काम ना, प्रत्येक डिपार्टमेंटाक काम ना. हांव उलयना प्रत्येक डिपार्टमेंटाचें नांव घेतलें जाल्यार तो मंत्री म्हणटा आपलें नांव कित्याक घेतलें असो सुचोवपाचें आसा, त्या खातीर हांव नांव घेना. पूण जी गोश्ट
खरी आसा ती उलोवपाक फाटी कित्याक रावपाक जाय. दुसरी गोश्ट, जेन्ना हांवें ऑस्टेरिटी मेजर घेवन मुख्यमंत्री सांगलां की मंत्रिमंडळाची हें कमी करा हांव थंय, सो हांवें ह्या मंत्रिमंडळांत तिप्पत घेवंक घेतली. दुसरी गोश्ट, हांवें थंय वचप हेंच बरोबर न्हय, म्हणजे म्हजोच स्टेटमेंट हांव कॉन्ट्रडिक्टरी करतां असो जाता. तिसरी गोश्ट, तांचे कडेन पयशे ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलॉपमेंटाक चड काल तांणी जे सर्कुलर काडला म्हजे माहिती प्रमाणे तांकां इस्कॉलाचे जे टिचर आसा, प्रायमरी लेवलाचे टिचर आसा, कॉलेजीचे हायर सेकंडरीचे टिचर आसा आनी आमचे कॉलेज लेवलाचे टिचर आसा, तांकां दिवपाक पयशे ना म्हणून तांणी ते सर्कुलर इश्यू केल्ले. आनी सर्कुलर खंयचे जाचेर इश्यू केलें तांणी, गोवा दमण आनी दीव कायदो, प्रायमरी स्कूल गोवा दमण आनी दीव वचून, दमण आनी दीव वचून कितलो तेप जालो आनी आजून तोच कायदो आसा, तोच प्रायमरी हेका त्याच दवरला. मदीं सगळें पदवीकरांक चेंज केलें, तेंच चेंज करिना, हो प्रश्न येता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांव पळयतलो, म्हाकाय पळोवपाक जाय हो कायदो आजून तसोच आसा काय म्हणून, काय आमचो एज्युकेशन एक्ट जाला हें पळोवपाक जाय. तिसरी गोश्ट, जेन्ना हांव स्वता सांगता तांकां मंत्रिमंडळ कमी करप, आमी थंय वचप, आमी डिस्कॉलिफिकेशन घातलां आमच्या दोन आमदारांनी काँग्रेसीनी 10 आमदारांचे, आनी तें डिस्कॉलिफिकेशन पोरां 20 तारखेक आमचें हियरींग आयलां. 20 तारखेक सोमार काय मंगळार आहा, मंगळार 20 तारखेक तें हियरींग आयलां. आनी हे हियरिंगाक कितें जाता हें म्हाका पळोवपाक जाय, कारण हे डिस्कॉलिफिकेशन सुप्रीम कोर्टान जर योग्य रितीन हाताळ्ळें जाल्यार एक नवो इतिहास गोंयांत तयार जातलो आनी ताका भारतीय जनता पक्ष कशें हें करतले हें पळोवपाक जाय. दुसरी गोश्ट, भारतीय जनता पक्षाचे काही प्रख्यात जे लोक आसा, मागीर राष्ट्रीय स्वयंसेवकाचे टॉपमोस्ट नागपूरचे आसूं किंवां अमित शाहचे क्लोज, ते म्हाका मेळून गेल्ले आसा. हांगा गोंयांत कितें जाता ते सगळ्यो गोश्टी तांकां थंय तांचे कडेन वेगळें हें आसा, हांचेर कांय ना. ते दुसरे गव्हर्नराक आमी डे टू डे ज्यो गोश्टी जाता गव्हर्नरूय पळयता, आमकांय ज्यो खबर आसता त्यो गव्हर्नरा कडेन आमी उलयता केन्ना केन्ना. आनी ह्यो सगळें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी मुख्यमंत्र्यांक सिरियसनेस जावपाची आवश्यकता आसा, कारण फाटल्या एका वर्सा पयलीं जेन्ना तो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना स्थिती बरी आशिल्ली, पूण तो कांय करूं शकलो ना. ताणें कसलोच इन्फ्रास्ट्रक्चर नवो घेवना, जी कामां हांवें आनी मनोहर पर्रीकारान घेतिल्ली ती ताणें कॉम्प्लिशनां केली आनी ताजें इनॉग्रेशन केलें. ह्याचे शिवाय ताणें नवें कितें केल्लें म्हाका तरी दिसता, रिक्रुटमेंट ताणें 5,000 करता म्हणून सांगिल्लें तें केलें ना. आनी अशे परिस्थितीन आतां तो कोविडाक सांपडला, हांव नकळो. आमकां काडून ताका बरें दीस आयल्या जाल्यार हांव नकळो, किंवां आमकां काडून तो सांगता आमकां दिल्लीच्या लोकांनी काडलें म्हणून, आमकां दिल्लीच्या लोकांनी काडून दिल्ली बरें दीस आयल्या जाल्यार हांव नकळो. हें सगळें ताणी डिसायड करपाचें आसा. आज आमी सुखी आसा, कारण आमी सुखी कित्याक की ज्या तरेन लोक आज सरकाराचेर उलयतात तातूंत भाग आमी ना, त्या खातीर आमी सुखी ना. जाल्यार आज आमची परिस्थिती ती तशी, देवानूच आमचे उपकार करून आमकां काडले अशें दिसता म्हाका. तुमी एक म्हटलें की तितून तुमकां तेंचे सेंट्रल लिडर लायक आरएसएसाचे वयर तुमकडेन आहा, तुमकडेन आजुनूय तुमचें बरेंपण आसा? हय, म्हजे कडेन तांचे लिडराचे बरेंपण आसा. हांव जरी तांचे कडेन न गेलो असो तांचे काही लोक आमकां येवन मेळटा, आमकां फोन करता, हें सामकें सत्य आसा. आनी ज्यो गोश्टी आसा त्यो बरे तरेन आसा, मित्रत्वाचे नाते खूब जाणां कडेन आसा आनी त्या खातीर म्हाका ताजेर स्पश्टीकरण दिवपाचें ना. पॉलिटिक्साचेर डिस्कशन तांचे पॉलिटिक्सूय आसता आनी बाकीचे विशयूय आसता. वाय डू यू फील युअर नेम अगेन सडनली येयला? तुमी इतलें आतां क्लेरिफिकेशन दिलेंच. हें जी नांव घालें नांव जाल्यार एक सिद्ध आसता ढवळीकराचें नांव बरोबर कितें आयता तांकां विचारलें बरें, तांकां आमी काय तातूंत वचून किंवां हांव तांचे कडेन गेल्लो ना अजून. दुसरो आयज इतले समस्त सीएमाचेर हें येयला जायत, अप्स एंड डावन्स आसा त्या गोवमेंटाक, यू फील एट दीस पॉयंट देर इज अ चेंज नीड, चेंज जावपाक जाय सीएम? मुख्यमंत्र्यान जर फुडल्या 6 म्हयन्यांत सगळ्यो गोश्टी जाग्यार जावना, गोंयची वाठार जातली आनी ताका जबाबदार भारतीय जनता पक्ष आसतलो आनी मुख्यमंत्री आसतलो आनी तेंचें सरकार आसतलें. गोंयची वाठार जावपाच्या लेवलार आसा, गोंया कडेन पयशे ना. आतां फक्त ह्या फावटी आमकां एक उदाहरण मेळ्ळां फक्त टिचराचें, फुडल्या फावटी प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे आमकां दितले, कारण आमकां अंदू जवळ जवळ 1200 कोटी रुपया रिपेमेंट आसा. त्या विशीं ताणें आजून थिंकींगूच करूं ना, जे पयशे येतात ते सॅलरीक आनी बाकीच्या खर्चाकूच वता.
इलेक्ट्रिसिटी बिल्स आसा ताका वता आनी जो रेवेन्यू येता आनी हें कोवीड प्रकरण जर मुखार गेलें आसत इट वील बी अ सुसायड टू दीस गव्हर्नमेंट. तुमी सांगता तें बरोबर आसा पूण हितूंतल्यान मुख्यमंत्री चेंज करपाची गरज आसा. नाही मुख्यमंत्री चेंज करप किंवा ना हें लोक ठरयतले आनी भारतीय जनता पक्षांनी ठरोवपाचे. सुदीन ढवळीकर ते ठरोवंक शकना पूण जर फुडल्या 4 महिने भितर हे सगळे जर ताणें सांभाळले ना जाल्यार लोकूच कायदो हातांत घेवन फुडले कितें ते करतले. जे तुमचे पेटिशन 20 तारखेर येवपाचे आहा तेजेर तुमी कितले कॉन्फिडंस आसा बाबा कितें ना कितें घडटले म्हणून. सुप्रीम कोर्ट इज व्हेरी सिरियस ऑन ऑल द डिस्क्वालिफिकेटेड पिटिशन विच आर देयर इन सुप्रीम कोर्ट. आजूच पळय राजस्थानच्या हायकोर्टान पिटिशन घातलां इमिजिएट त्यांनी हियरिंगा चालू केली कारण सुप्रीम कोर्टान एका पिटिशनाक अशें सांगलां की 3 महिन्यांत सभापतीन त्याचेर डिसिजन घेवपाक जाय एज अर्ली एज पॉसिबल म्हणजे 3 मंथ्स. आणि अशें आसतना खंयचोच कोर्ट केन्नाच डिले करचो ना आनी त्या खातीर येता ते म्हयने भितर ह्या हेचेर कितें ना कितें जातलें. काँग्रेसीचे म्हाका दिसता पयर आशिल्ले ते पोस्टपोन जाला आनी ते समवेर इन ऑगस्ट 8 तारखेक आसा आमचे एखादे वच गेले जाल्यार काँग्रेसी बरोबर वतले. पूण एक गोश्ट खरी आसा की जी पक्षांत स्प्लीट जावपाक जाय आशिल्ले ती पक्षांत स्प्लीट ना. ते जरी दोग जाण गेले आसत जाल्यार एक्ट प्रमाणे ते डिस्क्वालिफाय जाता. सो यू आर फुली 100% कॉन्फिडंट जातालेच म्हणे डिस्क्वालिफिकेशन मणिपुराक केले तेंच्यानी बेज्ड ऑन दॅट हेही जावपाक जाय. थोडे म्हणटा अशें कांय जावचें ना कित्याक ते मागीर हांव ताजेर कोर्टाच्या डिसिजनाचेर आय कांट टॉक कमेंट बट यू आर कॉन्फिडंट. बट आय एम कॉन्फिडंट सुप्रीम कोर्ट इज द फायनल ऑथॉरिटी अँड डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट वील रूल ऑन दीस पिटिशन. आणि समज तूं फाल्यां कितें जालें डिस्क्वालिफिकेशन जालें मागीर थंय नंबर गेम आसताना तेन्ना तुमी येयले ते पळोवपाचें आतां आनी उलोवप जर तर पॉलिटिक्सांत जर तर आनी फाटले गोश्टी अर्थनासता एक म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन हेच्या प्रमाणे 40 जेन्ना आमदारांची विधानसभा आसता तातूंत कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे 21 आमदार इज द मेजॉरिटी. ती मेजॉरिटी जर ना जाल्यार एज पर कॉन्स्टिट्युशन राष्ट्रपती राजवट येतली. ते जरी इवन मेजॉरिटी आसले 10 आनी 2 12 डिस्क्वॉलिफाय जाले किंवा तांचे वोटींग पावर गेले आनी जर 21 आमदार विधानसभेंत ना जाल्यार एका वटेन तें करूं शकता. पूण आज काय शेवट कायदो हो फायनल आसा आनी कायद्यान अनेक मार्ग आशिल्ल्या कारणान एट दीस मोमेंट ताजेर हांव कांय उलयना. त्या वेळार कारण आमच्या वेळार आनी एकदां जालें 2007 तेन्ना 2005 तेन्ना राष्ट्रपती राजवट लायिल्ले आनी ते नेहरू आनी मडकयकार बी परत उबे राव ते परत निवडून आयले नंतर परत एकदां हें जालें गव्हर्नमेंट जालें प्रताप सिंग रावजी राणे हांडार आनी मागीर गव्हर्नमेंट चल्लें. पूण तुमचे समज हितून फेवरान येत जाल्यार हें एक ऑप्शन जावंक शकता राष्ट्रपती राजवटाचे. राष्ट्रपती राजवटाचे ऑप्शन डिस्क्वालिफाय जाल्यार राष्ट्रपती राजवटाचे ऑप्शन जावंक शकता. आनी एक म्हणटा दो समज या की हें सगळें फेक हो की तुमी मेळोंक ना आनी तें सगळें तुमी सारकें फाल्यां समज तर एक पार्ट बीजेपीक तुमची गरज पडली जाल्यार पत्ती तुमी वचपाचे आहा वयतले गरज पडली जाल्यार बीजेपीन काडल्या आमकां. सो ताजेर म्हाका पूर्ण विचार करपाक जाय आमच्या हातूंत आमी असले हें करूं ना कारण ज्या तरेन म्हाका ताणें काडला तें पळयल्या लोकशायेचो खून असो अशें म्हाका दिसलें. कारण तांचें सरकार जायनासतना जावपाक डिफिकल्ट आसतना एका माननीय आमचे जे राष्ट्रीय महामार्गाचे मंत्री आसा नितीनजी गडकरी तांणी एका फोनार म्हाका हें सरकार हांवें घडयलें म्हजे बरोबर विजय सरदेसायांनी आमी दोग जाण आशिल्ले म्हणून हें सरकार जालें आनी आमचें कंडिशन आशिल्लें मनोहर पर्रीकाराक चीफ मिनिस्टर म्हणून आनी त्या खातीरूच ना जाल्यार बीजेपीचें सरकार गोंयांत हाजे फुडें जावचें नाशिल्लें आनी मायनस अस इन फ्युचर इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. ज्या तरेन आतां बीजेपीतले जे माजी आमदार माजी जे लिडर आसा तेच आज म्हजे कडेन येवन सुतोवाच करपाक लागल्या की आमी एक तर नवो पक्ष काडटा ना तुका तुजे बरोबर येता हें धडणें हे 10 जाण आयल्या तांणी घोसळ घातला भितर हे सगळें तांचो सुतोवाच आमकां आयकूं येता. आमी फक्त आयकून घेता सद्या हांव सद्या कांय उलयना कारण हो वेळ न्हय
इलेक्शनाचो आणि इलेक्शन कोणाकूच नका COVID-19 लागून तर कोरोना व्हायरस जो झाला ताका लागून तर कोणाकूच नका म्हणून जिल्हा पुढे पुढे म्युन्सिपाल्टीची फुडे वचली अशें म्हाका दिसता आणि ही महामारी केल्या शिवाय इलेक्शनाक हात घालप खंयच्याय मागीर ते खंयचेय इलेक्शन आसूं किंवा नवें सरकार करप हें खूबच योग्य आसा हें प्रत्येकान चिंतपाक जाय पूण एके सायडीच्यान पॉलिटिकल सिनारियो कितल्यान जाता तुम्ही माजी आमदार म्हणल्या माजी आमदारांनी कॉन्टॅक्ट केला करपाक ट्राय केला तुमकां लायक एका दोन दीस पयले किरण कांदोळकरांनी स्टेटमेंट केलेलो आसा बरोबर आसा किरण कांदोळकरांनी दुखलो न्हय ह्या धा मनशां भितर घेतल्या नंतर ज्या मनशान भारतीय जनता पक्षाचो सिटा थिवी मतदारसंघात निवडून आयलो तो कुशीन फेकलो गेलो त्या खातीर ताचो नेचरली त्याच्या आंगात उजो धगधगतलो अशे खूब जाणां तुमकां कॉन्टॅक्ट केल्लो किरण किरणान म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं ना पूण आमचे जे समविचारी कार्यकर्ते आसा जे किरणाचे फ्रेंड आसा तांचे कडेन तांचे डिस्कशन जाता फाल्यां किरण येवपाक सुद्दां तुमच्या कपाटीन एट दीस मोमेंट आमी ताजेर विचार करूं ना दुसऱ्या पक्षांतल्यान घेता आसतना त्याचे आमचे एक्झिक्युटीव्ह कमिटीन विचार करपाचो सुदीन ढवळीकरान सर वन मोर थिंग इज दॅट तुम्ही म्हणटा पळय तशें वी एट दीस पॉयंट वी वूड वी लायक टू टॉक ऑन कोविडाचे कोविडाचेर आमी हें करपाक पूण पॉलिटिकल सिनारियो हाव डू यू सी डिस्कशन COVID-19 पसरपाक कारण सरकार सुरवातीक ग्रीन झोन जाले बरोबर ताणी जी बेफिकरी केली ताका लागून ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्यो गव्हर्नरान कितें म्हणलां सर डे वन तांकां सांगतालो पयलें लॉकडावन जालें तेन्ना गोंयांत व्हडलेशे कोवीड पेशंट आशिल्ले त्या वेळार सांगतालो की झोपडपट्टी टेस्ट करा आनी पयले इंटरव्यू सादारण फेब्रुवारी एंडा आनी त्या इंटरव्यूक हांवें सांगिल्लें की झोपडपट्टी सगळें चॅक करा आनी सील करा आज म्हजें आयकुना आनी हो जो रोग प्रसंग जे व्हायरस जाता ते सगळे झोपडपट्टींतल्यान जाले हांवें तातूंत नांव दिल्ली मांगर हिल जुवारी आमचे फोंडेचे बेतोडा धारबानोडा मागूर परत आमचे मडगांवची ते चिंबत ही सगळीं नांवां हांवें त्या वेळार उलयल्लो मुख्यमंत्र्या कडेन एक हालींच सादारण एप्रिलांत मिटींग जाली त्याय मिटींगे हांव उलयलो आनी खुद्द जुजे फिलिपो सुद्दां म्हाका म्हणपाक लागलो की तुवें सांगलां ते गोश्टी बरोबर आसा पूण आतां आमी पयलीं हें पळोवया हांवें सांगलें तेन्ना जुजे फिलिपाक की बाबा हें इम्पोर्टंट कारण हें जें व्हायरस जाता कारण एका झोपडेपट्टी तेकू तेकून जें आसता त्या खातीर ह्यो गोश्टी घडल्यो अशें म्हाका दिसता आनी ताची जबाबदारी सरकारान सरकारा कडेन आज कांयच ना सोयी ना सरकार आतां सोयी करपाक जाता आतां 1000 पेशंट आयले जाल्यार फर्मामुडे परिस्थिती कितें म्हणजे हांवें दोळ्यांनी पळयल्या ताणें मागीर चार तो मंत्र्याक दिवन आयल्या आनी कोणाक तांचे कडेन तेंकां आमी जायना आनी तांकां कळयना आनी दुसरी गोश्ट MHO गायडलायन्स कितें सांगता की घरा बसून सगळ्यो गोश्टी करा म्हणून हे सरपंचा पंचायचे काम करता फिल्डार तांकां आपोवन मिटिंगूक येता आनी दोतोर जे आसा पळय आनी डेप्युटी कलेक्टर जे एक्शन घेवपी मनीस आसा पळय तांकां हाडून आपले म्हऱ्यांत बसयता हे कसलीं कामां हेतूंतल्यान रोग पसरपाचीच कामां ही स्वता खातीर आपूण मिटींग घेतली हे दाखोवपा खातीर हे सगळे एकठांय जाता आमदार मंत्री आनी दाखोवपा खातीर ह्यो मिटींगो घेता अशें लोकांचें हें ना आजून तांच्या पोस्टोड्यांची जो आयुश्य मंत्रालयान बुस्टर इम्युनिटी बुस्टर दिला तो पावना आमचे कडेन लोक येता न्हय तुमकां दिला आमकां डेफिनेटली म्हज्या मतदारसंघांत आयुश्य मंत्रालयाचो जो मंत्री आसा बाब श्रीपाद नायक तो आमच्या आटपय गांवचो सुपुत्र आनी ताणें इमिडियटली आमकां तें प्रोवायड केलां आय एम थँकफूल फॉर हीम आनी स्वता ताणें डिस्ट्रिब्यूट केलां हांगा येवन आडपय मतदारसंघांत जेन्ना पयले दोन कोवीड पेशंट सांपडले तेन्ना आनी त्या नंतर तांकां आमकांय पावयले त्या बद्दल हांव सगळें आमच्या मडगे मतदारसंघांतल्या वतीन ताचे आभार मानताच अभिनंदनूय करता आनी अशेंच कार्यरत आमी काम करपाक जाय कारण जाणून बजून मिटींगूक येवप आनी तें फैलावता अशें करप किंवां ज्या कडेन कोवीड पेशंट जाल्यात थंय आपूण वचून छाती फुडें काडून नाटकां सारकी नाटकां जशीं भाशणां करता तशीं भाशणां करप हें बरोबर न्हय सो डू यू मीन टू से दॅट आयुश मंत्री आयुश मंत्री पूण तुमचें काम केलें न्हू गव्हर्मेंटान कितें एक्शन ना गव्हर्मेंट हेल्थ डिपार्टमेंटान म्हजें काम केलां हांव जें सांगता तें केलां मुख्यमंत्र्यांनी म्हजें हांव सांगता तें आयकलां सो देर इज नो क्वेश्चन कारण तें हांव जें कोण केलां तें केलां करुना हें म्हणप म्हज्या हातूंत बसना आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ज्या तरेन तांचें काम जावपाक जाय फॉर एग्जाम्पल हांवें तांकां सांगिल्लें की दिनानाथ मंगेशकारान कोवीड हॉस्पिटल तयार केलां तें पळोवया
आणि तातूंतल्यान कितें तरी बोध घेवन गोंयांत तशें करा. एक दोन अशीं खूब हॉस्पिटलां आसात गांवां पसून पयस आसा. फॉर एग्जाम्पल हल्दोणा ओलावलीम म्हणून गांव आसा, त्या गांवांत एक हॉस्पिटल हांवें बांदिल्लें जुलें, केदें व्हडलें हॉस्पिटल आसा. थंय तांणी करपाक जातालें, पूण तांणी थिंकिंगूच करूं ना. तांणी हॉस्पिटलां थंय आसा ताचो सुद्दां तातूंत थिंकींग ना. काडलें काडलें आनी पेशंट आतां मेळत थंय हॉस्टेलांत घेतले. जी ई सी जे आनी हे गव्हर्मेंट हे तांचें प्लॅनींग ना. दुसरें चीफ मिनिस्टर कोवीड रिलीफ फंड म्हणून गेलो, ताका 12-13 कोटी सुद्दां मेळूं ना. हांव एकदां मुख्यमंत्री पर्रीकर आसतना म्हाका फोन केलो आनी म्हाका इलेक्ट्रिसिटी बिलां भरपाक जाय, एका रातीन आमकां 145 कोटी उबे करपाक जाय. हांवें सांगलें हांव 25 कोटी उबे करून दिता म्हणून. एका फोनार एका कंपनीक हांवें फोन केलो आनी ताणें पयशे भरपाक जाय आशिल्ले, ते पयशे भरपाक जाय. अशें काम केन्ना जाता तेन्ना ताका उतर आसपाक जाय. मनशाक उतर आसता तशें काम जाता. आज हे पयशे घेवन एका वटेन भारतीय जनता पक्ष म्हणटा 4 लाख आपले कार्यकर्ते आसा. इवन एकेका कार्यकर्त्यान 1,000 सुद्दां जमयल्लो जाल्यार 40 कोटी रुपया जावपाक जाय अशें कोवीड फंडा जाले ते ना. म्हणजे कार्यकर्तो ज्या कडेन काम करपाक जाय थंय काम करना असो प्रश्न जातलो. ह्या खातीर म्हाका म्हणटा उगीच बढायो मारच्या पेक्षा डावन टू अर्थ जावन काम करप हेंच म्हाका धोरण दोन तांणी गेले आसत जाल्यार ते सुदारतले, ना जाल्यार फुडल्या 6 म्हयन्यांत ही हाडा बऱ्या वर्षी जाले ते डिसेंबर पर्यंत वतले. आनी आमचे जे प्रोब्लेम आसा रेवेन्यू कलेक्शन किंवां हे सामकें डावन जालां. 28% रेवेन्यू कलेक्शन जाता खंयच म्हाका दिसूना. प्रत्येक कडेन 70-70 म्हणजे खंयच्या हेच्या प्रमाणे जाल्लें आसा. हे पळय जाल्यार म्हाका दिसता येणारो काळ हो सामको डिफिकल्ट काळ गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर आसा. सो सरकाराक तशें लोकांक कशें पळयता फुडले 6 म्हयने हे वूड वी बी एबल टू मॅनेज दीस कोवीड-19 सिट्युएशन वो आमकडे जावचें ना. अनलेस सेंटरान हातून लक्ष घालून फंड दिले ना जाल्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू सस्टेन दीस थ्रू गव्हर्नमेंट. आनी डेफिनेटली खंय तरी मागीर गव्हर्नरा भितर सरचें पडटले. आनी गव्हर्नरा भितर सरप म्हणजे राष्ट्रपती राजवट लागप. आनी ह्यो गोश्टी येवच्या पयलीं ह्या मुख्यमंत्र्यांनी ह्यो गोश्टी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण रेवेन्यू वाडोवपा कडेन ऑस्टेरिटी मेजर करपा कडेन ताणें जास्त लक्ष दिवपाक जाय. आनी त्या खातीरूच ह्यो मुखार गोश्टी मुखार म्हणजे कोवीड आनी कोरोना व्हायरस हे दोनूय गोश्टी मुखार वता आसतना हांव ताका सांगपाक इतलें इच्छिता की ताणें जे कोण कितें कितें करता तांकां कुशीन काडून तांचेर मात करून ताणें मुखार करपाक. सध्याच्या हेतून परिस्थितीन राजवट जाय, राष्ट्रपती हो फुडें आसपाक जाय. त्या गव्हर्नर तर ऑलरेडी गव्हर्नर हॅज स्टेप इन. पयलीं 2 दीस पयलो ताणें एक स्टेटमेंट केलो. गव्हर्नर हॅज स्टेप इन म्हाका इथे कळना. गव्हर्नरान खुबश्यो गोश्टी कळ्या. ताणें ते रिपोर्ट बहुतेक दिल्ली पर्यंत पावयलेच आसतले आनी ताचो सुपरवायज 4 पर्यंत कळटलो. सो पूण तुमकां दिसता सध्याच्या परिस्थितीन प्रेसिडेंट रूल जावपाक जाय गोंयांत कित्याक चल्लां त्या प्रमाणे हे जर कंट्रोल जावना आनी ताणी जर सारके ऑस्टेरिटी मेजर घेवना जाल्यार आतां कशें टिचराचो पगार उरतलो, तशें प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो पगार उरतलो. आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो पगार जेन्ना उरता तेन्ना फॉर एग्जाम्पल PWD जे लाय पोलीस अशें डिपार्टमेंटाचो जर पगार जालो ना ते काम कित्याक करतले. आनी ते जर काम करना गोंयची परिस्थिती कितें जातली. फॉर एग्जाम्पल हेल्थ वर्कर जे आसा नर्स आनी तांकां जर 3-3 म्हयने 2-2 म्हयने पगार मेळना ते थंय काम कितें करतले. त्या खातीर हे सगळे त्या लेवला पावचे परत पावता तो पर्यंत ताणें ते कंट्रोल करपाक जाय. आनी हे ध्येय धोरण धरून ताणें जर काम केलें आसा जाल्यार तांकां शक्य आसा, ना जाल्यार ना, ना जाल्यार गव्हर्नर वील टेक ओवर. घेवचेच पडटले आनी ताकाच दिवचें पडटलें. गव्हर्नमेंटाक गव्हर्नर घेवचे पडटले न्हय, ताकाच घेवचे पडटले. म्हणजे सेंट्रल गव्हर्नर म्हणजे सेंट्रल आहे. डू यू फील तुम्ही इतले तेंप आतां लास्ट 4 म्हयने जाले बोबू मारता हे करा ते करा आनी तुम्ही सांगता पळय तशेंच कितें चल्लें पूण आयकोना. सी म्हाका ताणें सांगिल्लें एका मिटींगे 50 वेंटिलेटर आमी बसयता म्हणून. म्हजे म्हायती प्रमाणे पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल घेवन पयर 200 वेंटिलेटर कॅबिनेटान आनी पास केल्या. चवर तो आजून हे 50 जे वेंटिलेटर आयल्या ते बसयले म्हाका दिसना. परत म्हाका जी म्हायती कळ्ळें हे 50 वेंटिलेटर ज्या कडेन ते बसयतले थंय तांचे कडेन जो एक्सपिरियन्स स्टाफ जाय हे सगळें तयार करपाक तो ना म्हणून आयकलो. आतां
हो वेंटिलेटर जशें लॅब चालू करपाच्या वेळार तांणी स्टाफ सगळो पुण्यांत हाडलो आनी लॅबोरेटरीचे तांणी हें घेतलें दुसरे लॅबोरेटरी कडच्यान एक्सपिरियन्स घेतले आणि हे एक्सपिरियन्स घेऊन मागीर हांगा लॅब चालू केलो. तसेच वेंटिलेटर खातीर तांकां कितें ना कितें ना जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजी 8 दीस रावन तांकां ट्रेनींग दिवचें पडटलें आनी त्या नंतर ह्यो गोश्टी जो पर्यंत जायना तो पर्यंत हांव कांय उलोवंक शकना. आनी एक इशू म्हणटा पळय ते इतलीं वर्सां तुमी आतां हितून एसेंब्लीन आसा पॉलिटिक्सान आसा एनी टायम तुमी पळयला वाद गव्हर्नर आनी सीएमाच्या मदीं आनी देट टू फ्रॉम द सेम पार्टी असो वाद हांवें हांव तेन्ना आमदार नाशिल्लो पूण गव्हर्नर आनी विजू डिसोजाक पळयलो आनी विजू डिसोजा त्या गव्हर्नरान एका 24 तासांत सेट केलो आनी त्या वेळार रवी नायक एका दिसा खातीर चीफ मिनिस्टर जाल्लो म्हाका याद आसा आनी हें हांव जरी तेन्ना बिजनेसमॅन आशिल्लो तरी ही म्हाका गोश्ट खबर आसा आनी हें सत्य आसा गोंयचे इतिहासांत कितें जावंक शकता कारण त्या वेळार एका रातीन ह्यो गोश्टी जाल्ल्यो आनी 7 दीस तो मुख्यमंत्री म्हणून उरलो काय 6 दीस आनी मागीर दिल्लीच्यान ऑर्डर येवन ते गव्हर्नराचे ट्रान्सफर जाली त्या नंतर परत हें आयली आनी दुसरो गव्हर्नर आयलो आनी ताणें हो सॅक केल्लो विली डिसोजाक परत चीफ मिनिस्टर अशें कितें जावंक शकता हांगा हांव ताजेर आत्तां कांय उलयना येता त्या दिसांनी जर हें सगळें हें जालें ना कंट्रोल जालें ना कोरोना व्हायरस जाल्यार खंय ना खंय गव्हर्नर हॅस्ट्रेक सर आव्हानो इशू म्हणटा पळय ते सद्याक तुमची पार्टी हें कशें पळयता सगळें वेदर इट इज एक म्हणजे आमची पार्टी ही लोकांच्या मनांतली पार्टी लोक जरी आमच्या निवडून येवन पळ्ळे तरी लोकांक अजून ही पार्टी मनापसून जाय एकूच लोकांचे कितें आसा हे प्रेम आसा पूण त्या प्रेमाचे त्या वेळार मतदानात रुपांतर जायना. आतां पार्टी सद्याक थंड आसा कित्याक आमकां ज्यो मिटिंगो आमी ऑफिसांनी घेताले त्यो बंद केल्या कारण थंय जे आमचे ऑफीस आसा थंय जी सोसायटी आसा तिणें एक डिसिजन घेतला की कोविडचो हे कमी जायसर आनी वखद येसर हांगा कांय करचें न्हय म्हणून आनी त्या खातीरूच तांचे डिसिजन आमी पाळून आजून दुसरो आमी ऑफिसांनी मिटिंग्स घेवना आनी त्या खातीर पार्टी सद्याक स्लो वता पूण नक्कीच आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते एकामेकांक मेळटा आमचे जे कमिटी आसा ते एकामेकांक मेळटा आनी हे प्रस्न मुखार आमी सारके करता. इतली वर्सां पोर्टफोलियो सांबाळून दवरला तुमचे कडेन आसलेलो लायक PWD ना तुमच्या टायमार काम आनी आतां लास्ट टायम म्हटलें की आमी खड्डे बड्डे सगळे पुरयता लास्ट इयराक म्हटले आतां तेच खड्डे पत्ते हाव डू यू सी दीस काम जाता हांव कितें जाता पयलीं म्हणजे ह्या सरकारा कडेन कॉन्ट्रेक्टरां दिवपाक पयशे दोन वर्सांची बिलां मनशान प्रायोरिटी दिवन सुद्दां पास जाणा हाजे वयल्यान मुखार कितें जातलें हेतूच तुमी विचार करपाची आवश्यकता आसा म्हणजे लोकांनी विचार करपाची सरकारा कडेन जेन्ना पयशे ना तेन्ना कॉन्ट्रेक्टराक ब्लेम करून कांय फायदो ना जर कॉन्ट्रेक्टर काम करना जाल्यार वेळोवेळी ताका पयशे मेळ्ळे जाल्यार ताका सुकोच दिवपाक येता ही सरकार दिवंक शकना आनी सरकारान पयशे न दिल्ल्या कारणान आज कितलेशे जे कॉन्ट्रेक्टर आसा ते डबघाई केल्या आनी ते सद्या कोर्टा वचपाची तयारी करता. सो सद्याक कामां ना पयशे ना कांयच कांयच ना आनी त्या खातीर सगळें स्टँड स्टील जालां नवीं कामां घेतल्या लोकांक ऑर्डरी मेळ्ळ्या लोक काम ऑर्डरी घेना कामांय जाता. सो हितून हो ब्रिजूय जे म्हणटा ते एप्रिलान आमी टू ब्रिज ज्वारी ब्रिज रेडी करतले हो 2 महिने हो नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी कडेन येता ताजे विशीं हांव चड सुतोवाच करना कारण जो मंत्री थंय बसला तो एकदम मोठो कॅपेबल भारताचो मंत्री आसा आनी ताजे विशीं कितें उलोवप हें म्हजे सारक्या पटना कारण काम करपी मनीस थंय बशिल्लो आसा आनी त्या खातीर नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीचीं जीं कामां आसात ती ताणें जर लक्ष घातलें आनी ती पूर्णत्वाक पोचूं शकता. ओके लास्ट क्वेश्चन इज सुदीन वॉचिंग दीस वॉट एवर इज गोईंग ऑन वेदर ते फेक जावं पॉलिटिक्स जावं कितेंय जावं डेफिनेटली ज्यो गोश्टी दैनंदीन जिवनांत गोंयांत पॉलिटिकल आसूं इतर डेवलॉपमेंट आसूं मागीर नवे प्रोजेक्ट येतात त्या विशयी आसूं डे टू डे हांव रिव्यू घेतां आय स्टडी आय गो डीप एन्ड हांव ताचेर थिंक करून मागीरूच पत्रकारा कडेन